मोगाचेनो मार्चाच्या 22 तारखेर आयतारा ओमजूर पिरगजेच्या शांती आणि नीत आयोग आणि तशेंच सांविशन पाऊल सभा हांच्या जोड आसऱ्याखाल आमची आस्त म्हणल्या नांवाखाल वर्ते एक शिबीर चलोवन व्हरतात. आमची आस्त आमकां गरजेची जावं पुरो आमच्या मलगड्यान दिल्ली या आमी सुमालाक घेतलेली ते राखून वर्सो आमचो हर एकल्याचो कायदो. आनी ह्या आस्तेच्या दाखल्यांत आमी पळोवंक जाल्यार सेल डीड आसा, ट्रान्सफर डीड आसा, जाग्याचें कन्वर्शन आसा, 911 आसा, वील आसा, प्रोबेट आसा, एपएमबी स्केच आनी तशेंच सबार संगती आमच्या आस्ते विशांत कळीत नातल्यो संगती आमी जाणा जावंक गरज. ह्या दिशेन आमच्या मंगळूरचे एक फामाद वकील हांगासर येवन आमच्या सर्व समस्यांक आमकां आस्ते विशांत संपूर्ण जाणवाय दितात. देखून सक्कड पिरगजगारांनी कुटुंबाच्यांनी सुख नासतना ह्या शिबिरांत वांटो घेवचो आनी हाचो फळ जोडचो. तुमकां कसलींय सवालां विचारूंक आसल्यार तुमी दया करून बरोवन हाडा. ह्या मुखान तुमच्या सवालांक जाप मेळटली. मात न्ही, तुमची आस्त तुमी सुरक्षीत सांबाळूंक आनी तुमच्या मुखल्या पिळगेक ती मुंदासून व्हरूंक जाय जाल्लो आदार आनी जाणवाय तुमकां लाभतली. देखून दया करून सुख नासतना ह्या शिबिरांत वांटो घेवंक तुमकां उलो दिता. देव बरें करूं.